आयज आमी आसा वेल्ल्या काणक्या म्हाका दिसता 4-5 दीस पयलीं हांगासर इल्लिगल हिल कटींग जातालें. तुमकां मुद्दम दाखयता. मोस्ट ऑफ द सोशल मिडियाचेर तुमी पळयलें आसा, पूण तुमकां आनी काही कडेन पळय इल्लिगल हिल कटींग हांगासर जें चालू आसा तुमी पळोवंक शकता. आनी ही सगळी प्रॉपर्टी आहा ती कम्युनिदाद सर्वे नंबर 61/2 ही कम्युनिदाद प्रॉपर्टी. सो आयज इल्लिगल जे सगळे डिस्ट्रक्शन चालू आसा पळय तुमकां झाडां दाखयता पयलीं मारलेली ती. झाडां पळय मायट बी पुलीस रिपोर्ट केला आसतलो. पुलीस रिपोर्ट मायट बी तेंच्यांनी इल्लिगल हिल कटींग केला आसतलो, बट तेंच्यांनी फॉरेस्टाक आपयल्या. वी डोंट नो. फॉरेस्टाकूय आपोवंक जाय आसलें पुलिसांनी, तेंच्या सगळ्या डिपार्टमेंटाक आपोवंक जाय आसलें. झाडां कितली कट केल्या ती नंबर कावंट करूंक जाय आसलो. कित्याक लागून नाजाल्यार नियरबाय खंयची कोणूय झाडां कापल्या उपरांत पंचायत कंप्लेंट घालता अमकें झाड कापलें तमकें झाड कापलें म्हणून, पूण त्या झाडाचो रिपोर्ट आसता त्या झाडाक नंबर घातलेले आसता. पूण ह्या झाडाक नंबर घातल्या हो घालूंक ना तें आमकां खबर ना. पण फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान येवन हांगासर चॅक करपाक जाय आसली कितली झाडां कापल्या ती, पण तें तेंच्यांनी करूंक ना. तेचो ह्या प्रॉपर्टीचो ओनर जावन आसा की जे पेपर सांगता ते आमचे कडेन पेपर्स आसात ते सांगता हो गुरू तुजें कितें तुका सांग. गुरुदास लाडू मेळकर आणि हे प्रॉपर्टीचे म्हणा टोटल वेल्ला कोमनिदाची जी प्रॉपर्टी आहा पळय त्यो म्हाज्या आज्यान गोविंद लक्ष्मण मयेकर हेणी 4 भरलेलो आहा. तेका लागून हांव हे प्रॉपर्टीक आडून येयलो, कित्याक हे प्रॉपर्टी विदावट टेनंट आहा ही. ते पयल्यान कितें ही प्रॉपर्टी विदावट टेनंट आहा आनी हे खायत आहा टोटल तेंच्यानी दोंगर घाल्लेलो आहा. तेका लागून हांव उठलो. आतां न्हिदोन फायदो ना म्हटलें, आनी हे तर आमकां सिस्टम दाखयना कितें तुज्या आज्यान कितें घेवन दवरलां आनी कितें आहा पळय तें. सो तेका लागून हांव येयलो. आडोवपाक आमी ट्राय केली हांगा, आनी आमी तांकां सांगलें हे म्हाज्या आज्याची प्रॉपर्टी, सो तुमी तुमचे डॉक्युमेंट आहा जाल्यार दाखया म्हाका. आनी ते डॉक्युमेंट दाखया म्हटलें हांवें तांकां. आनी सो हांव तर ती प्रॉपर्टी दाखय तांकां फुडें. ती प्रॉपर्टी फुडें दाखयता. इल्लिगल ना पयलीं तांकां टाकी दाखया. पयलीं जो सगळ्यान पयलो इफेक्ट जातलो म्हणजे लोकांचेर. सपोज आतां हेंच्यांनी इल्लिगल हिल कटींग चालू आसा, फाल्यां ते तेंचेर वयल्यांचे हात आसा. आयज जे एडमिनिस्ट्रेशन चलता हे वयल्यान सगळो सपोर्ट म्हणटा तांकां वयल्यान सपोर्ट आसता. फाल्यां हे आयज इतलें आसा ते 100% हे डिमॉलिश करता, हे डिस्ट्रक्शन करतलेच. कित्याक तेंचेर हात आसा पळय ते मनशांक हे ग्रीनरी नाका, ही झाडां नाका, तांकां फक्त कॉन्क्रिटायझेशन जाय. आनी ह्या कॉन्क्रिटायझेशनाक लागून ते कितेंय करतले. तुमकां दाखयता मुद्दम ती उदकाची टाकी PWD इतले डिस्टन्स आहा ते टाकी आनी एक कट केला ते. आतां डिस्ट्रक्शन करताले ते. हांगा नीस मारलेले आहा तेंच्यांनी. आतां नीस मारलेले आहा टाकीक तेकोन. हय आनी हाडून दवरलेले आहा हांगा परत तेंच्यांनी. PWD डिपार्टमेंटानूय हेजेर लक्ष घालपाक जाय. कित्याक ही वॉटर टँक ह्या टाकये वयल्यान लोकांक कितलें उदक सप्लाय जाता आनी हेजेर कितलो लोक डिपेंड. सॉरी फॉर इनकन्विनियन्स, मदींच नेटवर्क गेलो. तुमकां टाकी दाखयता. ही जी पळय टाकी आसा वयर नेटवर्क मेळना, पूण ती तुमकां टाकी दाखोवपाक जाय. उदकाची टाकी ती जे ह्या उदकाच्या टाकयेचेर कितले लोक डिपेंड आसा. फाल्यां जर आतां ते इल्लिगल हिल कटींग करून तेंच्यांनी जर वयर पावले फाल्यां ती टाकी कोसळटली ओ ना.
हे PWD डिपार्टमेंटान पळोवपाचें. सो हांव मागता की PWD डिपार्टमेंटान हेजेर लक्ष घालचें. कित्याक लागून फाल्यां उदक ना म्हणून ह्या डिपार्टमेंटाक इतलें नाचचें पडटलें हांगासर. टाकी 100% कोसळटली. जेन्ना तेजो पंचो लेयर ना जातलो तेन्ना उदकाचो पेज जावन ती टाकी कशी सकयल देंवतली हें तेंच्यांनी लक्ष घालचें. तें आमकां खबर ना. टॅक्निकली तुमी येवन पळया, जें आमकां कळटा तें आमी तुमकां सांगलें. पण ह्यो ज्यो गोश्टी फाल्यां जर झाडां कापली हांगासरी परत तेजी मुळां सगळीं जीव सोडटली आनी ती परत माती सगळी कोसोन सकयल येतली. सो आयज ह्या लेवलाचेर जे डिस्ट्रक्शन आसा, फाल्यां आमचो नॅचरल रिसोर्स जो वॉटर रिसोर्स आसा पळय पंचो ग्रावंड वॉटर स्वीट वॉटर टेबल लेवल तोय हालतलो. फाल्यां हे जे दोंगर कात्रीत आसा हें उदक खंयच्यान येता, हें जें आमकां जें पिवपाक घरांनी उदक ओ नळाक उदक ओ जे झऱ्यांनी उदक येता हें खंयच्यान उदक येता हेजेर पयलीं स्टडी जावपाक जायी. पूण हें कोण करिना. झाडां दोंगर कट करीत आसा. फाल्यां फुडले पिळगेक कितलो त्रास जातलो हेजेर कोणूच विचार करिना. आयज आमी यंग जनरेशन भायर सरला कित्याक हीं जीं झाडां पेडां आहा पळय हेजेरूच आमकां सगळें ऑक्सिजन आमकां मेळटा. आयज आमी जे सर्वायव करता बिकॉज ऑफ दीस ट्रीज. मुद्दाम वयर नेटवर्क मेळना सकयल घ्या. आयज हांगासरल्यान ते कट केला पळय तेजे वयरूय सारकी टाकी दिसता. टँक सारकी दिसता. सो PWD डिपार्टमेंट खंयच्या हेका मिनिस्ट्रीक पडटा ऑर आमचो CMाकूय हेजेर लक्ष हें जें पळय डिस्ट्रक्शन चालू आसा हेजेर सगळ्यांनी लक्ष घालचें. परत तुमकां इलिगल कन्स्ट्रक्शनूय दाखयता. ही झाडां उडयल्या ती पळयान एका नंबरींग आसलें ओ नासलें आमकां खबर ना. पूण फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हेजेर नंबरींग चॅक करचें येवन. कित्याक लागून हरशीं सगळ्या झाडांचेर नंबरींग घालता ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. जेन्ना खंयचो प्रोजेक्ट येता जेन्ना कितें कन्स्ट्रक्शन जाता ते नंबर्स घालता नंबर काडटा हें तेंकांच खबर आसा. ही पळय ही खडी घातलेली आसा ही रेंव घातल्या मागीर तें कन्स्ट्रक्शन तेंच्यांनी बरें सिस्टमॅटीक बांदलेलें आसा. कन्स्ट्रक्शन मुद्दाम पळयान ते दाखय कन्स्ट्रक्शन पुरो हें कन्स्ट्रक्शन पळयान. कोमनिदाद जी आसा पळय कोमनिदादीन हेजेर कंप्लेंट घालपाक जाय आसली जर तांकां खबर नासली जाल्यार. पूण तांकां खबर आसात म्हणून हें कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. फायनली तेंची कोमनिदाद तांकां खबर आसूंक जाय कितली प्रॉपर्टी तेंच्यांनी लोकलांक दिल्या, कितली प्रॉपर्टी तेंच्यांनी भायल्यांक दिल्या, खूब जाणांक दिल्या. पण फर्स्ट म्हणटा तो तेंच्यांनी शेअर होल्डर्सांक फर्स्ट रायट आसता. पूण शेअर होल्डरांक तेंच्यांनी दिना. ते भायल्या भायर परत सॉरी नेटवर्क गेलो म्हणून परत त्रास जाले. पण सगळ्या ऑथॉरिटी कडेन CMा कडेन मागीर PWD मिनिस्टर ती टाकी लागता ताका फॉरेस्ट मिनिस्टर परत फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तेंच्यांनी सगळी झाडां कट केल्ली आहा. तांकां रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी आपलो रिपोर्ट दिवचो येवन हांगासर. कित्याक ही झाडां कट केल्या पळय तांकांय नंबरींग आसता. सो ही नंबरींग आसली वा नासली ही तेंच्यांनी येवन चॅक करची. परत सगळ्यान मेन म्हणटा ते लोकांक उदक ना जातलें. कित्याक हांगासर 100% हो दोंगर जर कोसत हांगासर कित्याक झाडां कट केल्लीं आसा तेज्या वयरूच टाकी आसा. सो हे टाकयेक लागून तेंच्यांनी परत तेंचो इन्स्पेक्शन रिपोर्ट दिवचो हें गरजेचें आसा. फाल्यां लोक तांदून मारतलो लोकांक घरान उदक येवचें ना. जे हे टाकयेंतल्यान लोकांक उदक सप्लाय जाता तें लोकांक पावचें ना. सो त्या डिपार्टमेंटा कडेन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनी CMाकूय हेजेर लक्ष घाल सांगता. कित्याक फायनली झाडां लाय म्हणटा तूं एक झाड लायता आनी तुवें सांजचें म्हटल्यार झाड तें मरता. कितें सांग पळया तेका तुमी मारून उडयता. सो आयज ही परिस्थिती दोंगराक झाडां आसूं जाय ती झाडां ना जाता. दोंगर हें उरत जाल्यारूच आमकां
पावसाची शक्यता आसा, उदकाची शक्यता आसा आनी वाऱ्याची शक्यता आसा झाडां आसतली हेजेर. सो हें लक्ष घालप इम्पॉर्टंट आनी हेजेर बाकीचो प्रोसेस आमी ऑलरेडी चालू केला. तो आमी कॅरी ऑन करतले. सो ह्या डिपार्टमेंटाचे आमी रिपोर्ट एक्सपेक्ट करता तुमकां लेटरां पावतली. थँक्यू.